चांदर एका बिबट्यान घराच्या कंपाऊंडा भितर घुसून सुण्या माजरांचेर हल्लो केलो। सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यान बिबटो सारको दिश्टी पडला। लोक आता खूप भियेल्यात। मुखार असो हल्लो जावचे आदी बिबट्याक धरचे अशी मागणी करतात। रान खात्याक ही कागाळ करतकच ताणी सुवातेर कॅमेरे बसयल्यात। रानाक काबार जावपाक लागल्यात देखून जानवरां लोकवस्तींत येवपाक लागल्यात। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आसात ते चांदर आसात आणि चांदर हांगा आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा हे सरिता मिनेजीस म्हणटा गेले घर आणि ह्या घरा कडेन आसा आमी। आनीक हांगा सांगपाचें म्हणलें जाल्यार रातचो कितलेशे दीस जाले हांगा एक लेपड येता आनी हेणे ह्या लेपडान तेंची जी सुणी आसात या बाकीचे जे कितें मांजर आसा ही सुद्दां खावन उडयले कडेन आसा। आनी हेजी खबर रोखडीच तेणी हे घडटरेक जेन्ना कळ्ळें की आमची माजर ना सुणी ना त्या टायमार तेणी सीसीटीव्ही पळयत जाल्यार थंय एक लेपड येता आनी हो लेपड सारको भोंवता आनी जी सुणी माजर कितें मेळटा ही खावन वता। हेजी खबर रोखडेच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा हेणी सांगलें। आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान थंय हाडून कॅमेरा बसयले कडेन आसा सीसीटीव्ही कॅमेरा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू। कितली म्हारगाय सायबिणी म्हणत सामान्य लोकांच्या माथ्यार आटयो पडपाक लागल्यात। एलपीजी सिलिंडराच्या दरांत व्हड प्रमाणात वाड जाल्ल्यान गंभीर हुस्को निर्माण जाला। काँग्रेसीची मनीषा उजगांवकर हांणी भाजप सरकाराचेर खर टिका केली। या वाडीन घरांचेर खास करून कुटुंबाचो दिसपट्टो खर्च व्यवस्थापन करपी बायलांचेर भार पडला अशी टिका तिणें केल्या। काँग्रेस पार्टीची महिला आज एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट करपाक आयला। आज महिला दिन खरो म्हणजे सरकारान बायलांक खुश करपाक कितें बरी येवजण करपाक जाय आशिल्ली, बरी सबसिडी दिवपाक जाय आशिल्ली। सदांच म्हणटा बीजेपी सरकार स्वयंपूर्ण गोवा, आत्मनिर्भर भारत नांवां व्हडली आणि आज महिला दिनाक गॅसाचो रेट वाडयलो, कमर्शियल 115 रुपया वाडयलो आणि डोमेस्टीक 60 रुपया। ही जेन्ना 2012 बीजेपीची महिला आशिल्ल्यो महिला मोर्चा 2 रुपया वाडत जाल्यार हांगा आडवी पडटाली रस्त्यार, बोवाळ मारताली काँग्रेसीच्या नांवान। आणि आज 60 रुपया वाडलो डोमेस्टिकाचेर जाल्यार तांच्या तोंडान गुड्डे घाल्यात। तांकां फरक पडना कित्याक तांचें काम सादले। ती आज भांगराचें शीत खातात आणि गोंयकार आज ज्यो गरीब बायलो आसात काकूट तांची ती रडटात 60 रुपया सिलिंडर आणि सबसिडी ना काय ना। आणि सीएम हांगा आणि गोंयचे बीजेपी सरकार इव्हेंट करता, इव्हेंटाचेर 2 कोटी 4 कोटी 6 कोटी मोठा आज इव्हेंट सरकार जाला। इव्हेंटा करपाक जर तुमच्याकडे कोट्यांनी पैसो आसात ह्या गरीब बायलांक सबसिडी कित्याक मेळना? आमी जाणा वॉर चलता, मोदी म्हणटा वॉराचो इफेक्ट, मागीर तुमी ताजी येवजण कित्याक करूना? ही सबसिडी गोंयच्या बायलांक मेळची म्हणून सरकारान हाजेर विचार कित्याक करूना? आज 60 रुपया वाडला, वाडत आसा। कितलो पावलो पळय आज 930 रुपयाचेर सिलिंडर पावलो। आज कशी काडटली बायलो? दुसरे सिलिंडरूय ना आणि ही लाकडाय ना। आज गोंयचे जंगलां कापून तुम्ही कॉन्क्रीट केला, गावागावांनी कॉन्क्रीट व्हडले प्रोजेक्ट करतात तुम्ही, लाकडां काबार केला कितें म्हणटात तुम्ही? 2012 हेच गरीब लोकांनी तुमचे सरकार हाडले म्हणून तुम्ही बदलो घेतात तांचे कडेन। आता कितें कशी करतली गोंयची अवस्था? आज विमेन्स डेक तांबडे कपडे किंवा बरे कपडे घालून सेलिब्रेशन करपाच्या वाट्याचेर आमी काळे कपडे घालून हे सरकाराचो निषेध करपाक आयल्या। कारण आमकां आज कितें बरे वुमन्स डे दिवपाचें सोडून हे दुख्ख दितात तुमी। हे घर कशें चलोवपाचें? बायलांक प्लस दादल्यांक तो सिलिंडर हाडपाक दादल्या कडेन पयशे दिता आसतना सुद्दां हो परिणाम सगळ्यांचेर जातलो। हांव सरकाराक म्हणटा तुमी जे पळय बायलां खातीर म्हणटा, आज एक बारीकसो गाडो चलोवपी किंवा हॉटेल चलोवपी एक बायल मनीस आसा, 115 रुपये तुम्ही कमर्शियल वाटयला। कशी एक बटाटवडा किंवा बाबा एक बारीक गाडो चलोवपी आज कसो धंदो करतले? तुम्ही सरकार सामके काबार करपाक उठला। हांव गोंयकारांक सांगता जे पळय जे 12 आश्वासनां दिवन परिवर्तनाचें सरकार म्हणून हाडिल्लें
हे सरकार आज आमकां सामान्य लोकांक काबार करपाक उठला. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. सोबीत सुंदर गोंयांत उदरगतीच्या नांवान सैमाची नासाडी जायत आसा. सैमाची राखण करपाचो हुस्को दिसान दीस वाडत आसून जायते कडेन लोक विरोध करून रस्त्यार देवत आसात. इनाफ इज इनाफ ह्या मोहिमेक लोकांचो बरो तेंको मेळपाक लागला. 12 मार्चाक सांजवेळा 5:30 वरांचेर फोंडा माड्डोळ मैदानात व्हड बसका जावपाची आसा. इनाफ इज इनाफ हो एक मुवमेंट गोंयांत स्टार्ट जाला. फर्देन रिबेलो सर, जस्टीस फर्देन रिबेलो हांच्यांनी जेन्ना गोंयांत तेंच्यांनी पळयलें की कितें चल्लां, एकूण जमनी काबार जावपाक लागल्या, एकूण गोंयची परिस्थिती तेंच्यांनी पळयली, तेंच्यांनी एक मुवमेंट स्टार्ट केलो. लोकांक उलो मारलो की लोकांनी आतां भायर सरचें आनी कांय विशय जे आसा 10 चार्टर तेंच्यांनी जो तयार केलो फॉर गोवा, त्या विशयांतल्यान तेंच्यांनी एक मुवमेंट स्टार्ट केलो. त्या मुवमेंटाचें नांव म्हटलें इनाफ इज इनाफ. इनाफ इज इनाफ पणजेन एक मोठी सभा जाली. अनएक्सपेक्टेडली खूब गर्दी जाली सभेक आनी एक लोकांचें एक्सपेक्टेशन अशें जालें की आतां गोंयांत कितें तरी बदल घडटलो. एकूण 20-20 वर्सांनी गोंयांत बदल घडत आयिल्ले आसा आनी तशें पळोवपाक गेल्यार 20वें वर्स. सो गोंयांत एक मोठे बदल घडपाचे आसा, पण ते बेश्टेच घडपाना, कोणें तरी फुडाकार घेवचो पडटलो आनी फर्देन रिबेलो सरान तो फुडाकार घेतला म्हणून सगळे गोंयकार जे आसा तेंच्या वांगडा आसतले असो एक आशा धरून फोंड्यान आमी ही सभा आपयतले. आतां मुवमेंट जो आसा तो पणजेन सुरू जालो, मडगांवान एक सभा जाली. आतां फोंडेकारान ठरयलां की फोंड्यान ही सभा घेवची आनी एंटायर फोंडेचे विशय म्हणजे फोंडा तालुका म्हणून विचार करता, फोंडा मतदारसंघ असो न्ही, एंटायर फोंडेचे विशय म्हणजे ते शिरोडा आयलो भितर, मडकयचे विशय आयले, प्रियोरचे विशय आयले आनी फोंडेचे विशय आयले. जे जे इश्यूज गोंयकारांक फोंडेकारांक त्रास करता त्या विशयाचेर आमी थंय उलयतले. जे 10 चार्टर आसा त्याच्या 10 चार्टरा मदीं आमचे सगळे विशय जे आसा ते कवर जाता. त्याच बरोबर कांय विशय असे आसतले की ते 10 चार्टरान येना, तेय आमी तेंच्या समोर मांडटले. मागीर ते आपले 10 चार्टर जे आसा ते फोंडेकारांक सांगतले, कारण हो विशय जो आसा तो फोंड्यापर्यंत अजून तसो पावलो ना. आनी ताका लागून आमी पयर फर्देन सराक वचून मेळ्ळे, आमचो ग्रूप जो आसा तो फर्देन सराक मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें की तुमी फोंड्या या, फोंड्या हो विशय घेवया आमी. कारण जशें गोंयान नॉर्थान पेटला, थोडे सावथान पेटला, फोंड्याय धगधगता पूण अजून पेटपाक पावले ना. सो पेटोवपाची गरज आसा. ते तुमी जेन्ना फोंड्या येतले तेन्ना आमकां अशें दिसता की फोंड्यान सुद्दां हे विशय पेट्टले. आज जस्टीस रिबेलो सरान जे परत एकदा एक रेवल्युशन स्टार्ट करपाची एक हे हातीन घेतल्या मशाल, ताका गोंयचे सगळे लोक आज जॉईन जाता आनी तितून हांव आमच्या फोंडे वाठारांतल्यो ज्यो सगळ्यो पंचायती आसा, आतांच रिबेलोसान सांगल्या त्या प्रमाणे प्रत्येक गांवान तेंचो विशय आसा, तेंचे प्रॉब्लेम आसा. प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल लेवलाचे आपल्या आपल्या कॅपेसिटी प्रमाणे थोडेच अवघे गांवचे लोक एकठांय येवन त्या विशयाक हात घालता आनी लढटा. पूण जाय तशें तांकां एक कोणाचो तरी बॅक एक असो सपोर्ट जाय आसता, पूण तसो खंय ना. आज रिबेलो सराच्या निमतान आमकां एक बरो सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी तांणी उलो केल्लो आसा सगळ्या गोंयच्या लोकांक. आतां तरी उठात. आमी 20 वर्सां पयलीं लोकांक सांगून थकले, उठात, गोंय सांबाळात, गांव सांबाळात. आज परत एकदा आमी लोकां मुखार येता आनी हे फावट हांव बायलांक उलो मारता. प्रत्येक आमी आतां पॉलिटिकल हें आसलें की आमी धांवता वयता, पूण तेजी गरज आज ना. आज गरज आसा आपलो गांव सांबाळपाचो. आज बायलांनी तुमी सुद्दां ह्या दिसा एक प्रतिज्ञा करुया, आमी एक गांव हातीन, एक घर आमी जशें सांबाळटा तशें आतां गांव सांबाळपाचो वेळ येयल्लो आसा. म्हणून प्रत्येक बायल फोंडा तालुक्यांतल्या हांव सगळ्या बायलांक उलो मारता. येता त्या 12 तारखेक 12 मार्च सांजे 5:30 वरांचेर म्हणजे 5 तुमी सगळी माड्डोळ ग्राउंडाचेर सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन येवची. प्रत्येक बायलेन आज भायर सरपाची गरज आसा, कारण आमच्या भुरग्याचे फ्युचर जर राखतले, हे गोंयकारपण गोंय राखतले जाल्यार आमकां आज भायर सरपाची गरज आसा. हो मुवमेंट जो आसा तो आमच्या पुरतो ना, हो लोकांचो मुवमेंट. जो जस्टीस रिबेलो सर आयज गोंयांत आमच्या गोंया खातीर येयला, आमकां पळोवंक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले सगळे कडेन एज्युटेशनां चालू आसा. आयज ना जाल्यार फाल्यां जर तर कायद्या भितर रावले जाल्यार हे हेजेर आमी मात दिवंक शकतले. हे आमचो जो मुवमेंट आसा तो लिगल आसा, नॉन पॉलिटिकल आसा. आमचें गोंय राखपा खातीर आमी भायर सरलेले आसा. आयज एक गोंय राखतले जाल्यार आमचो अंत्रुज महाल जो आमी राखला इतले तेंपाक, तो सोबीत सगळे हितून नटलेलो आसा, तोय आमकां राखपाची गरज आसा. आयज खंय तरी एक आमकां देवदूत कसो जस्टीस रिबेलो सर मेळ्ळो आसा. आयज तेजे हात एकटो कांय करूंक शकना.
हो मुवमेंट जो आसा सगळ्या गोंयकारांचो आसा तसोच आमचो अंत्रुज म्हालान जितलेय आमी आसा तेणी साथ दिवपाची गरज आसा. तितून राजकारण कांयच आसचें ना. फक्त आमी येणाऱ्या पिळगी आमची पिळगी जी येवपाची आहा फुडें अशें जर चालू उरलें जाल्यार आमी लिगल बॅटल जिखले ना आनी हें अशें चालू उरलें जाल्यार येणारो काळ आसा पळय आमच्या भुरग्यां खातीर आमकां घातक आसतलो. आयज आमी रस्त्यार येयले पूण हे भुरग्यांकूय फाल्यां रस्त्यार हाडया ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. बेताळ भाटी ग्रामसभेन साबार विशयांचेर चर्चा जाली. CZMPच्या मसुद्याक थळाव्यांनी खर हरकत घेतली. तशेंच वर्सुकी अर्थसंकल्पाक ताणें मान्यताय दिल्या. आमचो गांव आसा तसो उरपाक जाय, थळाव्यांनी आपले मत व्यक्त केले. पळयात. आणि CZMPनूय बी प्रोविजन आहा ऑथोरायज स्ट्रक्चर म्हणून दाखोवपाक, पूण आख्या बेताळबाटी CZMP हो जो ड्राफ्ट आहा तेजे एकूय स्ट्रक्चर दाखयलें ना. whether it is structure of a fisherman or a resort, nothing is shown. Okay, but ग्राउंडाचे चोयल्यार जायते स्ट्रक्चर आहे 200 मीटर भितरूय आहे आणि 200 to 500 मिटरा भितरूय आहे. सो हे स्ट्रक्चर कित करपाचे आणि हो जो लेजंड आहा तो सँड ड्यून. ओके, हो ऑरेंज आहा तो नो डेव्हलपमेंट झोन आणि तो सियाचे ट्री. ओके, ही हायटाईड लाईन. ओके, ही हायटाईड लाईन आणि हे जे सर्वे नंबर आहे ते. सो आता हिंगा तुम चोयल्यारी ओके, दिस इज द ग्राउंड रियलिटी. ओके, दिस इज द एक्चुअल ग्राउंड. ओके, सी मीन माइन ते मिकी जाल्ले ते. ओके, आणि हो प्लॅन. सो हिंगा कितें आहा सँड ड्यून मोदें ना. ओके, मागीर सँड ड्यून कंटिन्यू जाता. ओके, मागीर हिंगा हांगकडे सँड ड्यून ना. फॉर एग्जांपल हे तुमकां खबर आसा बेलिजा. ओके, सो थिंगाय बी मोदें सँड ड्यून ना. ओके, मागीर मुखार गेल्यार सो ही आमगेली नानू रिसॉर्ट. ओके, नानू रिसॉर्टा पासून हो रोड येतो. हिंगा इंटरेस्टिंग म्हळ्यार ऑप्टीक लायन दाखयली सारकी एस केल्या आणि मागीर भायर सोडल्या. हिंगा रोड म्हणून दाखयला. ओके, सो हांव तुमकां दाखयता व्हेरी इम्पॉर्टंट. ही लायन आहा ती रोड म्हणून दाखयला. ओके, सो तुमकां दिसतले हो रोड आहा आनी हो आमगे सँड ड्यून आहा तो आहा तो. सो थिंगा तेमी आख्खो रस्तो दाखयला एसीसून आख्खो वयर. And today we had the CZMP discussion, and in this discussion we were talking about various aspects of the coastal zone management plan. Particularly we saw the sand dunes where they are shown, and in some places they were not marked. So this was one of the things. We also noted that there was a road shown on top of a sand dune where there was no road actually on the ground. And also in another place where we have the Sunset Beach, there is a tarred road leading to the beach, but it is not reflecting in the coastal zone management plan. So these were the key things, and the most important thing was the structures. Fishermen in a village have their structures on the shore, and none of these structures are currently representing on the CZMP plan. At the same time, also villagers have noted there are other structures which have come up recently. So there is right now a need to validate which are the structures which are genuinely the fishermen huts and which are not. So this is what will be taken up. Apart from this, there are also some water bodies which are found in the immediate fields which are low lying. None of these water bodies are also currently reflecting in the coastal zone management plan. So these are some of the key highlights. अजेंडा आसलो एक पयलो CZMPचो प्लॅन आमी डिस्कस करपाक स्किमाचे घायला. पयलीं कितें आसलेलें आतां कितें जालें तें. सेकेंड गेला आमी बजेट गेलो. बजेटा आमगे बजेट एप्रूव जाला पण कांय म्हणना कितें आसलें तें सजेशन आमगे येयलां बरे भाशेन जाला. थर्ड थिंग आमगेलें annual development plan pass जाला आसा for 26-27, and also we have constituted animal birth control committee for signing MOU for stray dog menace. मॅडम ऑब्जेक्शन काढली तुम्ही काही धाडटले न्हू फॉरवर्ड करतले आमी CZMPला धाडटाय. कित्याक लोकांचे चड ऑब्जेक्शन ना. अशें करून पयलीं प्लॅन हे भाशेन एप्रूव जाल्यार लोकांक बरो इफेक्ट जाता म्हणून
आमगे ते कूड आहलेले फुरी आहलेले ते अजून त्या प्लॅनाचेर कांय ना त्या फुरी जायत वर्सांचे सँड्यून दाखयला सँड्यून तळे सँड्यून दाखयला सँड्यून जाले थिंगा रस्ते दाखयले त्या सँड्यूनाचे रस्ते नाय ताका लागून लोकांनी स्पेशल थिंगा जायतो लोक एकठांय जाला आनी हे हार्ड ऑब्जेक्शन घेयला आमगे विलेज आमकां जाय आमगे विलेज ज्यान आमचे दिलोली तीच विलेज आमकां जाय आनी ते भाशेन उरपा जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा कुंकळकानी देवस्थानाचो सत्रोत्सव भाविकांनी व्हडा उमेदीन आणि भक्तिभावान मनयलो. फातर्पे ते कुलवाडो मेरेन भाविकांनी देवतेक पालखेत बसोवन मिरवणूक काडली. तळेभाट कुळवाडो हे तिचे मुखेल थळ जंय ती 3 ते 4 वरां रावता. पळयात गुलालात रंगिल्ल्या भाविकांची उमेद. मोठ्या दबाज्यान साजरो जाता श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवीचो. आनीक जशें तुमी पळयलें आसतलें हजारांनी लोक मिरवणुकी बरोबर आसा देवीच्या. 12 सत्र्यो, 12 वांगडी गांवकार मोठे बाज्यान गाज्यान देवीची पालखी तिगेल्या मूळ स्थानार व्हरता तळेभाट फुलवड्या. आनीक आतां वयता आसतना देवी एक 5 कडेन रावतली. पयलीं मल्लांगिणीक, मागीर भिवसा, तेजे नंतर वोडी आनी नंतर पावतली मूळ स्थानार फुलवड्या. थिंगा हजारांनी लोक देवीच्या
पावती प्रसादाचो वेट करता आनीक हांव सगळे भाविकां लागीं मागता की बरे डिसिप्लीन रितीन तुमी सगळ्यांनी देवीचो आशिर्वाद घेवचो आनीक आमचे बरोबर आज लोकल पुलिसूय बी आहा तेमी बरें अरेंजमेंट केला ट्रॅफिक मॅनेजमेंट क्रावड कंट्रोल मॅनेजमेंट आनी वेरियस जाग्याचेर ज्या ज्या कडेन ती रावतली थिंगा जे पळय ऑर्गनायझर आहाय त्या वाड्याचे तेमी बी बरो एलेबरेट अरेंजमेंट केल्लो आहा. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.